मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. पार्क केल्ल्या कंटेनराक धपको बसून 20 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक वगडावचो पडलो जीव. काणकोण गुळे वाठारांत पार्क केल्लो ट्रक रातच्या वेळार जालो अपघात. संबंधित अधिकाऱ्यांची आडनदर. कदंब बायपास चिमला जंक्शनार लवणलो कंटेनर ट्रक. बिरेस्तारा सकाळची घडणूक. अपघाता उपरांत मोठ्या प्रमाणात येरादारी उरली आडावन. काणकोणकारांक जाय 2 फायर स्टेशनां मागतात काणकोणकार. गांवांतले फायर स्टेशन चापोली डेमार व्हरपाचे यत्नांक खर विरोध. एसडीएमाक भेटयलें निवेदन. आनी आतां पळोवया आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. काणकोण गुळे वाठारांत पार्क केल्ल्या एका ट्रकाक धपको दिवन इंजिनियरींग करपी 20 वर्सांचो विद्यार्थी ब्लेझर गोमसाचो बळी गेलो. काणकोण वाठारांत रातचे वेळार कंटेनर ट्रक आनी हेर गाडयो पार्क करून दवरतात. कसलींच सिग्नलां लावंक नाशिल्ल्यान अपघात जातात. निश्पाप लोकांचे बळी वचत आसात. पूण अजून मेरेन संबंधीत अधिकारी हे बाबतींत अजिबात गंभीर ना अशें दिसून येयलां. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता तेद्या वेळाचेर जो आमकां एक करमल घाट नांवाचो घाट मेळटा त्या घाटाक सातत्यान मरण घाट म्हणटाले. कारण हांगासर कितलेशेच जाणांचे एक्सिडेंट जाला आनी कितलेशेच जाण मेल्लेले आसात. खरें म्हटल्यार सरकारान ह्या गजाली कडेन लोकांनी बोवाळ मारले उपरांत किंवा मिडियान आवाज उठयले उपरांत कांय प्रमाणान हळू हळू गुचू म्हणटा तश्यो हालचाली सुरू केल्या. पूण दुर्दैव अशें की ह्या संपूर्ण घाटाचो आनी त्याच बरोबर घाटाक सुरवातेच्या फाटलो आनी फुडलो दोनी तरेचो जो रस्तो आसा तो सामकोच तर आतां डेंजर सिच्युएशनाचो आसा. कारण इतल्या खातीर जेन्ना ह्या घाटा वयल्यान मडगांवच्या दिशेन काणकोण कारवार गाडयो येता किंवा कारवार मेंगलोर साकून मडगांवच्या दिशेन जेन्ना गाडयो वयता तेद्या वेळाचेर त्यो गाडयो वाटेर कितल्योश्योच बंद पडटा. आनी जेन्ना ह्यो गाडयो बंद पडटा तेद्या वेळाचेर त्या गाडयांक पार्किंग किंवा बाकीचे इंडिकेटर्स लायटी सारके प्रॉपर पेटच ना आनी ताका लागून त्या रस्त्यार तश्योच उरता. आनी हो रस्तो हायवे आशिल्ल्या कारणान जेन्ना रातचे जेन्ना बरेचशे लोक ह्या वाटेन येता वयता तेद्या वेळाचेर रस्त्यार ट्रक पडला किंवा बंद पडून आसा हो कोणाकच दिसना. ताका लागून जेन्ना मोटरसायकलीवाले नॅशनल हायवे आशिल्ल्या कारणान स्पिडीन येतात तेद्या वेळाचेर थंयसर येवन आपटता. अशा तरेच्यो काणकोणात कितल्योश्यो घटना घडल्यो. आनीक काल 4 सप्टेंबर 2024 ह्या दिसाक एक इंजिनियरींग करपी काणकोण पाळोळ्याचो भुरगो ब्लेझर गोम्स हो रातचो मडगांव साकून घरा कडेन येता आसतना गुळे हांगासर ह्या गाडयेक आपटलो आनीक ऑन द स्पॉट गेलो. ह्यो गजाल्यो सामक्यो जर इतल्यो आमी लायटली घेतले जाल्यार येणाऱ्या काळात अश्योच गजाली घडत रावतल्यो. खरें म्हटल्यार ह्या गजाली कडेन सरकारान आनी काणकोणची पुलीस ऑथॉरिटी किंवा जे रस्त्याचे संबंदीत ऑथॉरिटी आसा ह्या ऑथॉरिटींनी गंभीर्यान लक्ष दिवपाचें आसा. जेन्ना भायले खंयचेय ट्रक जेन्ना गोंयांत येता तेद्या वेळाचेर पुलीस तांकां आडयतात आनी वेगवेगळे कागदपत्रां पळयतात आनी तालाव मारतात खरें. पूण खऱ्यांनीच त्यो जेन्ना गाडयो येतात त्यो फिटींग सारकें आसा काय कितें, तांचे लायटी तांच्यो बाकीच्यो गजाली सगळ्यो सारक्यो आसा काय कितें हेवूय चॅक करपाक जाय. कारण ही जर गाडी अशाच पद्दतीन चॅक करून जर भितर आयिल्ली आनी जर बंद पडली आसली आनी बंद पडल्या कडेन तांच्यांनी पार्किंग जर लायट मारिल्ली जाल्यार ती गाडी उबी आसा हें त्या मनशाक दिसता आशिल्लें आनी तो मनीस ह्या गाडयेक एक्सिडेंट जावपाक पावना आशिल्लो. अशाच तरेच्यो घटनांचेर नजर दवरपा खातीर सरकारा कडेन जे स्पेशल पेट्रोलिंग करपा खातीर आशिल्ल्यो गाडयो किंवा पिंक फोर्स गाडयो ह्या गाडयांनी ह्या अशा घडणुके कडेन लक्ष दिलें जाल्यार कितलेशेच दळणवळणाची सुत्रां किंवा दळणवळणाचे किंवा रिलेटेड जे ट्रान्सपोर्टेशनाक गजाली आसा किंवा एक्टिविटी आसा त्यो जाग्यार पडटल्यो आनी कितलेशेच जे वाहतुकी संबंधान जे नियोजन आसा त्या जाग्यार पडटलें अशें काणकोणच्या थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा.
गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली. काणकोणा हेर गजालींक सरकारा कडेन दुडू आसात, पूण गरजेच्या फायर स्टेशना खातीर फंड ना. काणकोणकारांचो सरकाराक प्रस्न. काणकोणा निदान 2 फायर स्टेशनां जाय अशें आसतना आसा तें स्टेशन चापोली डॅमार व्हरपाक सोदतात हें चुकीचें अशें म्हणत काणकोणकारांनी आयज SDMक निवेदन भेटयलें. आम्ही आज स्वाभिमान जागृत काणकोणकार आणि जनसेना ऑर्गनायझेशन डेलिगेशन आज डेप्युटी कलेक्टर मेळपा आयले. तुमकां खबर आसा काणकोणा एक फायर स्टेशन आसलें फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसा खातीर. तें स्टेशन सदां लोकांक इजिली मध्यम भागा आसलें आनी इजिली सगळे काणकोणच्या सगळ्या लोकांक बऱ्या पडटालें. जावं ते लोलयेच्या, पैंगीण, खोतीगांव, गांवणकरें, श्रीस्थळ, म्युनिसिपालिटी, आगोंद, खोला, सेंट्रल प्लेसीस आसलें. आनी आज तें स्टेशन आमचो डिमांड सांगून पासून तेमकां बाबा ह्या जाग्यार हलयनाकात. तरी आसतना सांगुना पुणूच आमी हे हो जागो हो स्टेशन आसा तें आतां भितर इंटरनल एरिया पळय चापोली डॅम आसा थंय व्हेल्ले आसा. हांगच्यान 10 किलोमिटर पयस आमी हांची मागणी केली. एक तर जाता लागीं हांगा दवरात नाल्यार नवी स्टेशन बांदपाक केला, तेजी प्रोसेस फास्ट करून नवी इमारत बांदा म्हण. पण हेमी कोण आमचे मनार घेतला. आज आमी 2-3 करस्पॉन्डिंग केलें हांगा फॅक्टशीट घालून ऑडिट करून रियलिटी सांगून, पण तेमी कोणी आमची कदर केली ना. खरें मागीर कितें हांगा शिफ्ट जाल्यार जायना, थंय सिवील सप्लाय दिवपा जाय गोडावन जाल्यार हांगा तेमी लागीं कितें जागो पळोवपाचो आसलो. नवी इमारतीचे मुवमेंट केला. आज खरें मागीर प्रामुख्यान काणकोणकारांक 2 फायर स्टेशनाची गरज आसा. एक न्ही 2 फायर स्टेशन. कितें आमगे हो टोटल कोस्टल बॅ टुरिजमाचेर डिपेंड टुरिजमाचो. आनी हांगा कितलीशीं आमचे शेक्स आसा, हॉटेल्स आसा, रेस्टॉरंट केन्नाय आपतकालीन कितेंय घडटा. फाटल्या दिसा पयलीं तुमी आगोवन तुमी शेक हाऊस लावून कितले जाणां प्रॉपर्टी लासून गेल्यो. पण आमकां एक फायर स्टेशन गरज उपेग ना. 2 फायर स्टेशन जाय. मडगांवचे हाडपा पडले, मडगांवचेर हाडचे पडले, कुंकळच्यान हाडले, सावड्ड्या सगळ्या कडच्यान हाडचें पडलें. म्हणजे आमचें खरें आतां आमकां खरें मागीर प्रत्येक कडेन आमकां पंप हाऊस आसपा जाय. ज्या फायर स्टेशना खातीर म्हणजे कशें पैंगीण आसपा जाय, लोलयां आसपा जाय, खोतीगांव, गांवणकरें, आगोंदा, श्रीस्थळ, खोला, आठय कडेन जाल्यार तांकां पंपा कडेन येवपाक डायरेक्ट हांगा येवचें पडटा, हडफोणार येवचें पडटा. मागीर तो उज लागलो पेटोवपाक लोवपाक परत हांगा येवपाक आनी अर्दोच गेलो. म्हणजे ह्यो सगळ्यो येवजण प्लॅनिंग कोणी करपा जाय आमच्या आमदारान. फायर ब्रिगेड हांव सांगूंक सोदता म्हणल्यार बांदेकरान त्या टायमाचेर दुसऱ्या कडेन जागो घेवन दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचो तो घेवन ताणें ताका इतले वर्सां ताणें लोकांक सेवा दिली. आतां ते लोकांक सेवा मेळटा. आज आमी 25 वर्सां स्वता जागो घेवपाक शकना फायर ब्रिगेडान. आतां जागो घेतले जाल्यार पासून ताका एक्वायर केला ताका पयशे भरूंक शकना सरकार. बाकी मोठमोठे काम इफी आनी गोबर माती करपाक, भायर टूर मारपाक मंत्र्यालो भरपूर खर्च करतात. पण ह्या कामाक लाडू वाडपाक कितलेशे लाखांनी खर्च, कोट्यांनी खर्च, कोट्यांनी. असले आयमास घालपाक कितल्यांनी खर्च, अशे तरेन खर्च करतात. कॅमेरा बसोवपाक आनी कितले खर्च करतात. पण काणकोणचो खरो डेव्हलपमेंटा खातीर कांय दिसना. कारण ही फायर ब्रिगेड ही काणकोणा आसा ती हे रानां 2 गाडी सुटना ती रानां व्हरून सोडला. आनी जागा आमकां विचारला पब्लीक आमी ओल्ड हॉस्पिटला कडेन जागो जो फाटल्यान हॉस्पिटल आहा ते रिनोवेट केल्ल्या तो जागा आहा. देवाबागां जागा आसा, सुदनकडा जागो आनी तो रानां दवरतात. म्हणजे लोकांक ही शिक्षा काय कितें हे वेपाऱ्यांक आनी लोकांक घरकारांक जावं कोणी कितें बुडटा आतां तांकां ही शिक्षा दिवपा खातीर हें केलां काय कितें. आनी हे निवडून हाडटकर शिक्षे खातीर केला सरकार चलता म्हणटा कितें सरकार चलता बरें चलता जाल्यार हे लोकांक अशे त्रास जाता लोकांक. आनी ह्या खातीर ताणें बेगीन करचें जाल्यार आमकां खंयची तयार आमगे आसा उपोशण आमकां तयार आसा. खंयची तयार आमची आसा की हो फायर ब्रिगेड थंयचे हाडून खंय तरी बाजारांत लागीं घालची. लोकांक त्रास दिवपा खातीर केला हें म्हाका दिसता. फायर स्टेशन जमीन घेतला पळय ती कितले वर्सां जाली जमीन घेतल्या धरून एक्वायर केल्यार 3 वर्सां जालीं. रिजर्व फंडाची दिसताना एक्वायर केली म्हाका खबर आसा. त्या नंतर पयशे भरपाक अजून पयशे भरले ना. पयशे भरून तें काम टेंडर करून स्टार्ट जावपाक केलें. हें आनी 10 वर्सां जातलीं. ताचे पयलीं खंय तरी 10 वर्सां ताणें 25 वर्सां खातीर करून दवरलें बांदेकरान. तुमी 10 वर्सां खातीर पण कितें करून दवर आमदार आसतना 10 वर्सां खातीर फेसिलिटी हांगा खंय तरी आसा ना अशें ना. तुमी अकस्मात आयिल्ली हें न्ही तें अकस्मात कितें घडलें बॉम्ब ब्लास्टान पडली फायर ब्रिगेड बिल्डींग न्ही ती तुमकां जेन्ना कळयलें तुमी खंय तरी कळ्ळी अशें म्हाका दिसता. सध्या आमदार आनी सभापती सांगता की 2027 म्हळ्यार खंय वेल डेव्हलप जातलें काणकोण म्हणटा. आणि ही परिस्थिती कशी डेव्हलपमेंटाचे अशें कितें वर्सां पयलीं डेव्हलप रानभाजी गांवांत लोकांक दाखयतले आनी कितें दाखयतलें बरें आरोग्या बरें ती डेव्हलप तागे हिशोबान जालें. आमगे हिशोबान ते डेव्हलप न्ही. रानभाजी दाखयलें आनी कितें म्हणटा तें डेव्हलप न्ही. बारीकशें घर बांदली हें डेव्हलप न्ही. हें तुवें स्वता घर बांदचेंच बरें कार्य करता तूं ताजे बट तें डेव्हलप म्हणना. जनते खातीर डेव्हलप कितें करचें हें ताणें लक्षांत घेवपाचें. इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें दिवपा खातीर झगडपा जाय, फॅसिलिटी बरें दिवपा झगडपा जाय. आज आमचो अनएम्प्लॉयड भुरगीं कितलो आसा, एम्प्लॉयमेंट ना तेजे खातीर झगडपा जाय. आज आरोग्याचें हॉस्पिटल आसा, सुविधा ना तेजे खातीर झगडपा जाय. आज एनवायरमेंट राखपाक झगडपा जाय. वयता तूं मारता हाडटा झाडां हें कितें पोल्युशन फ्री करपा जाय. गार्बेज पळय कशी पडली आसा पळय तेजेर अभ्यास करपा जाय. कांयच ना. थळाव्यांनी फायर स्टेशनाच्या बाबतीन SDM मधू नार्वेकाराक निवेदन भेटयला. ऐकात मधू नार्वेकाराची प्रतिक्रिया.
Honorable Bandari who visited my office and submitted a vision mission progressive of Kanakona in respect of the reshifting of the fire station which is there, and he put up the and they requested me to look into the matters which is required to be to the interest of the people. सर आनी कोणे अशे इशू बी तुमकां सांगिल्लो रिगार्डींग फायर स्टेशनाचे? No, म्हाका कोणी इश्यू सांगलो इट इज वर्क हाजेर एक्शन जातलें सर फुडल्या I will प्रोसेस go through this application with this bank and I will forward it to the director of the fire and service and also document whatever he submitted. We will go through. Okay. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसवप्रांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. बिरेस्तारा सकाळी कदंब बायपास चिमला जंक्शनार कंटेनर ट्रक लवणलो. आदींच ह्या रस्त्यार दिसपट्टे येरादारीत आडमेळी येतात. ह्या अपघाता उपरांत मोठ्या प्रमाणात येरादारी ठप्प जाली. चिमलाचे जंक्शन आधीच आपल्या गुणांक लागून बरेच फामाद आसा. या बायपासार कितलेशेच अपघात घडल्यात. येरादारी तर दिसपट्टी ठप्प जाल्ली असतात. लोकांक रात दीस ट्रॅफिक जॅमांक तोंड दिवचे पडटा. या व्यस्त बायपासार कंटेनर ट्रक लवणपाचे घडणुके उपरांत लोकांक बरोच त्रास सोंसचो पडलो. हो कंटेनर ट्रक फोंडेच्या नेस्ले कारखान्यांतल्यान मुंबय वतालो. हे घडणुकेत यूपीच्या मूळ ड्रायव्हराक किरकोळ दुखापत जाल्या. गोवा 365 खातीर सानिका नागवेकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. फोंड्या पालिकेचे बसकेंत अधिकाऱ्यांनी सिवरेज ट्रीटमेंटा विशीं सादरीकरण केलें. शार नितळ आनी सोबीत उरचें हे खातीर थळाव्यांनी सिवरेज जोडणी घेवची अशें आवाहन फोंडेचो नगराध्यक्ष आनंद नायकान केलां. थळाव्यांक गटार जोडणी सक्तीची आसा अशें तांणी सांगलें. अधिकाऱ्यांनी फोंड्या बसकेन गटार उपचारा विशीं सादरीकरण केलें. फोंडेकारांक गटार जोडणी सक्तीची आसा, नगराध्यक्षान सांगलें. GSI मॅपिंगाच्या आदारान घरांची सर्वे करतले. हाका लागून महसूल मेळपाक मजत जातली. चवथीच्या बाजाराक सुरवात जाल्ल्यान येरादारींत आडमेळी येवची न्ही म्हूण रस्ते डायवर्ट केल्यात. पालिका कार्यालया कुशीक आशिल्ली PMC इमारत ह्या वर्सा डिसेंबर मेरेन पुराय जातली अशी माहिती नगराध्यक्षान दिली. सेवरेज ही फोंड्यान सेवरेज जाता तितले बेगीन सुरू करपाक लागून म्हाका दिसता 2012 त्या वेळार जे फावंडेशनान रवी नायक सरान त्या वेळार घातलें कोण म्हाका याद आसा. आनी तेन्नाच्यान हें काम चालूच आशिल्लें. आनी आतां जे कनेक्शन दिवपा लागून सो आमचे सेवरेज कॉर्पोरेशन ते आज जाल्ले आमकां ताणें आमकां प्रेजेंटेशन आज दिलें. ताणें सांगलां की डिविजन 26 जे आसा पळय न्ही सेवरेज हांगा आमच्या नियर ADI ऑफिस शांतीनगर. सो थंयसून फॉर्मां घेवपाची जावं प्रत्येक बिल्डींग आसूं मागीर जावं इंडिविज्युअल घरां आसूं न्ही जे लोकांक टॅप कनेक्शन जे वॉटर कनेक्शन जे सगळ्यांक आसा पळय न्ही ताणें फॉर्मां येवन जाता तितले बेगीन व्हरपाची. फॉर्मां व्हरून ती भरून दिवपाची कळ्ळें न्ही. तेंचो रेट्स कितें पळय बाकीच्या आनी तेंकां सगळें तेंचो रेट्स म्हणजे बाकीचे रेट्स हितूनच्यान ताणें सगळें मेन्शन केल्ले आसा. आतां आमी पळयता की डेंगू केसीस मलेरिया आनी बाकीची इतली दुयेंसां वाडटा. आनी भरपूर आमी सुद्दां पळयलां की सेवरेजीन सुद्दां अशें प्रत्येक बिल्डिंगांनी सुद्दां अशें थोडे गटरां हें वेस्ट पळय सगळें सोडलेलें आसा. तें जाता तितलें कमी जावचें. एक बरी संदी लोकांनी हेजो फायदो करून घेवचो. कित्याक एप्लिकेशन दिले नंतर ते रोखडेंच ताणें सांगलां विथीन म्हाका दिसता 2 म्हयने भितर आमी हें म्हणजे ते फास्ट कनेक्शन दिवपाक लागतलें अशें कळ्ळें न्ही. जी बाकीचें कितें हें आसा तें सपोज कर ते रोखडें पूर्ण करपाचें म्हणून आमकां ताणें आज ताका लागून मुद्दम ती मिटींग घेतली. चतुर्थी बाजार आमी ऑलरेडी आयच्यानच सुरवात केल्ली आसा. चतुर्थी बाजार तुमी पळयलें आसतलें. आनी फक्त ट्राफिका आमी मुद्दम आयज आपयलेलें की डायवर्शन जे जंक्शनाचेर पयले बाजाराक बागायतदारा कडेन
साळेगरे वयता रोडार एवरी इयर तशें करता की डायव्हर्जन आमचो तशें आसतलें ते सायडीच्यान आमी गाडी सोडटले अप टू आयतार पर्यंत तरी हय पूण हे फावटी आमी आयतार पर्यंत केलें शेनवार आयतार चवथ आसा आनी हे 2 दिसांचो लोक बाजाराक येता कळ्ळें न्ही बाजारांत सारकी गर्दी आसता सो आयतार पर्यंत तरी आमी हो डायव्हर्जन आमी ट्राफिकाक सांगला 2022 आणि मागीर सप्टेंबर डिसेंबर नंतर टोटल फेज आउट जाल्ले आनी आतां मिनिमम सायज आसा 120 तरी पूण आमी पळयता की प्लास्टीक आसा आमी कलेक्टय करतात फायनय मारून हाडटात पूण कितें जाला की इल इफेक्ट्स खूब आसा तेजे गोरवां तुमी थोड्यांची पोटां पळयली तुमकां कळटलें कितें प्लास्टीक थंय भरला म्हणून सो आनी आमचे नाला तुमी पावसाळ्याचा पळयला आसतलें कितलें प्लास्टीक येयला की खंयचो प्लास्टीक एक आयटम असो ना आसना सगळें मागीर ते फुडें वयतात दुवारीक सो SUP बॅन जे इम्प्लिमेंट करता ते लोकां कडल्यानय मातशें हें जावपाक की रियुजेबल प्लास्टीक बॅग्स ऑर रियुजेबल बॅग्स तेंच्यांनी घेवन येवपा जाय मार्केटान नुस्तें ऑर भाजी जे डेली आमी यूज करतात एवरी टायम आमी वयता आनी थंयच्यान बॅग मागतात प्लास्टीक जाता तितलें कमी करपाक म्युन्सिपालिटीन आमी ट्राय करतात आनी लोकां कडल्यानय तसोच सपोर्ट मेळपाक जाय तेन्नाच तें जातलें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. मडगांवचो DYSP संतोष देसायान चवथी कडले भौशीक सुरक्षे संबंदान सगळ्या गणेश मंडळांची बसका घेतली. हे बसकेत DYSPन लोकांक सादूरतायेचो सल्लो दिला. गणपती उत्सवा वेळार पोलिसांचो मंडळांक पुराय तेंको आसतलो, संतोष देसायान सांगले. आज चवथीक 2 दीस जातात आनी 2 दिसां कडेन आसतना जी सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जितले आसात ह्या मंडळाची आज बसका जाली. ती सुद्दां जी मडगांव पुलीस स्टेशन आसा ह्या पुलीस स्टेशना कडेन मिटींग जाली आनी ही मिटींग जी आसा ही DYSP संतोष देसाय हांणी घेतले कडेन आसा आनी तेणी कांय सजेशन जी आसात ही मंडळा दिले कडेन आसा आनी ती म्हणलें जाल्यार CCTV लावपाचे, सेक्युरिटी गार्ड दवरपाचे, त्याच बरोबर थंय सेक्युरिटी गार्डा बरोबर थंय एक डायरी दवरपाची तेजेर जे पुलीस येतले ते पुलीस थंय सायन मारून वतले. म्हणटकीर ही जी वर्सावळीची जी कामां आसात ही नित्याचीच करपाची आनी कसलेच कांयच जायना आसतना बरे भशेन गणेश चतुर्थी जी आसा ही सेलिब्रेट करचे अशें म्हण तेणी आज सांगले कडेन. आनी सगळे मंडळाचे जे पदाधिकारी आसात हेणी बरें म्हणलां की आमी बरे भशेन करया, कसलेय ट्रॅफिक जाम जायना आसतना कांयच जायना आसतना हे आमी कंप्लीट करया म्हूण सांगलें आनी बरे भशेन गणेश चतुर्थी जी आसा ही सेलिब्रेट करया. आनी त्याच बरोबर आमची एक सगळे लोकांक एक विनंती आसा की जे लोक शहरां साकून जे आपल्या गांवां वयतात तेन्ना तेणी आपल्या घराची जी आसा ही जबाबदारी घेवची. कसलेय भितर व्हॅल्युएबल जे भांगर आसा, पयशे आसा हें दवरचे न्हय. ही एक आमची मागणी आसा. कित्याक एवरी इयर हांगा चोरी जातात आनी थोडे लोकांक आपल्याले असले जे कितें आसा जे कश्टान कमयल्लें हें गमावपा पडटा. म्हणूनच ही एक आमची विनंती आसा, लोकां अपील आसा की ती तेणी पाळची आनीक चवथ बरे भशेन सेलिब्रेट करची म्हणून म्हागले कडेन आसा. आमी आमच्या माझ्या सब डिव्हिजनात म्हणजे मडगांव, फातोर्डा, मैना, कुर्तोरी, कोलवा आणि कुंकळी ह्या माझ्या 5 पोलीस स्टेशनाच्या ज्युरिडिक्शनाचे पळय सार्वजनीक गणपती मंडळ आसा तेमकां आज आमी वर्सावट सापयता आमी. पूण आयज आमी आपयल्ले तेमकां आमी ब्रीफ केलें की सेक्युरिटी मेजर्स कितें कितें घेवपाचे. सपोज CCTV दवरपाचें, CCTV अरेंजमेंट करपाचो, सेक्युरिटी गार्ड जाता जाल्यार दवरपाचो, मागीर रातची कोणी व्हॉलिंटियर दवरपाचे, ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सगळें करचें. तशेंच आमी तांकां एक ह्या फाटी एक सांगलां की सायबर क्रायमाच्या वतीन आमी सायबर क्रायमाच्या बद्दल तांकां आमी ब्रीफ केलां. तांचो नंबर सांगला, बाकी 19301 नंबर सांगला. सगळी तांकां सांगला की बाकीच्या लोकांक तुमी सांगाय म्हणून. आनी आमी बी त्या सर्व मंडळांचेर हेजेर आमी बॅनर लावन लोकांक अवेअर करपाचो आमी अरेंजमेंट दवरला. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख. सप्तकाच्या शेवटाक कांय सुवातांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. दनपरां मळब नितळ आसतलें. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. 7 तारखेमेरेन येल्लो अलर्ट जारी करून ह्या काळात उटंगराचो पावस आनी वादळी वारो घोळपाची शक्यताय IMDन दिला. तरी लेगीत उष्णतायेंतल्यान सुटका मेळची ना. बिरेस्तारचे चडावत आनी उणें तापमान अनुक्रमान 32 डिग्री सेल्सियस आनी 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले.
7 तारखेमेरेन येल्लो अलर्ट. कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस. दनपारां मळब नितळ. बिरेस्तारचे तापमान 32 डिग्री सेल्सियस आनी 26 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.